पैसे प्यायला जातो न्हू. काल एक माझी पट्टी म्हणलं 2000 म्हाका फटको बसलो न्हू. आणि गेल्या ह्या आता गुळ्या बी वयता न्हू मातशे आणि कितलो करता आता सामान वाढले न्हू रे परवडना न्हू. मातशे खड्डे सारखे गेले जाता न्हू. एकदा घातलेलं रे परत तेच जाता न्हू. मातशे हळद केल्यार बरें जाता न्हू. तशेंच आहे आता 2 महिने आले. गाडी डेली पिंग सगळे आमकां मार बसता आमकां गाडया ड्रायव्हरांक आमकां रस्ते सारखे करूंक जाय. हे सगळे फुल हे आहा एक सारखे करूंक जाय न्हू. केन्नासून हा हे रस्ते हे कितके जाले करतात पण आनी ते उडके पडटात पावसान. सद्याक गुणे घालता आणि दवरतात. मार बसता गाडी फुल मार लोकांकूय मार बसता. लोकांकूय मार बसता. ते लोक चडशे येतात सगळे. आयज आमी हांगा म्हापसाचे एक मेन मुद्दो घेवपाक येयल्ले आसा. आमच्या म्हापसाचो कदंबा बस स्टँड आनी तेजी जी दशा आसा. सर्वसामान्य मनीस ऑडी मर्सिडीज BMW घेवन वचना आनी व्हडल्यो व्हडल्यो गाडयो घेवन वचना सस्पेन्शनाच्यो. तो ह्या बसींनी बाबडो येता आनी पयशे तांकां दिता आनी असल्या रस्त्याचेर मागीर तेंच्यांनी आपले जे पोटान भुरगे आसा ताका हे करचे कितें म्हणटा ते मिसकॅरेज करून उडोवपाचे तेंच्यांनी आनी असले रस्त्याचेर आपली हाडां मोडून घेवपाची. आपले सगळे टिश्यूज आसा मसल्स आसा ते मोडून घेवपाचे. आख्खो दीस मनीस काम करता 9 ते 5 आनी तेजे उपरांत मागीर ताका जर रेस्ट मेळना ताका प्रवासान जर घरा वचपाक रेस्ट मेळना कसली सरकार आमची आनी कसलें काम आमचें. आयज म्हापसा आमचो कमर्शियल हब जाल्लो आसा नंबर 1 आनी इतले पयशे टॅक्सीसचे येवन सुद्दां आमची ही परिस्थिती आसा. तीव्र निशेध आसा आमचो सगळ्यांचो आनी हे स्थिती सुदारपाची आमी सरकारा कडेन मागणी करता.